नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी भारत सरकाराचें पिवपाचें उदक आनी स्वच्छता खातें, जलशक्ती मंत्रालय आनी गोंय सरकार हांचे मदीं जल जीवन मिशन 2.0 खाला जाल्ल्या समजिकाय कबलातीचेर ऑनलायन पद्दतीन सय केली. ह्या वेळार केंद्रीय जलशक्ती मंत्री C.R. पाटील, गोंयचे पिवपाचें उदक आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. गोंयांत 100% दरेक ग्रामीण घरांत नळाचें उदक पावोवपाचें काम पुराय केलां अशी म्हायती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. ह्या घट बुन्यादीचेर आदारून आतां जल जीवन मिशन 2.0 खाला सेवेची गुणवत्ता, स्थिरता आनी दीर्घकालीन कार्यक्षमतेचेर भर दितले. ह्या कबलाती वरवीं डिजिटल प्लॅटफॉर्म, डॅशबोर्ड, जिओ टॅगिंग आनी रियल टायम डेटा हांच्या वरवीं देखरेख दवरपाची प्रगत प्रणाली, पारदर्शकता, कार्यक्षमता आनी उदक सेवा वेवस्थापन सुदारपा खातीर नव्या तंत्रगिन्यानाचो वापर, मानवी संसाधनाचें क्षमतावर्धन आनी प्रशिक्षण, जातूंत गांव पावंड्यार उदक वेवस्थापन पंगडा खातीर कौशल्य विकास कार्यक्रमाचो आस्पाव आसा. बुन्यादी सुविधा कायमस्वरुपी चालू उरपा खातीर स्थिर संचालन आराखडो चालीक लावपाक भर दितले अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. फाटल्या 19 वर्सां सावन शिक्षणाच्या मळार उल्लेखनीय वावर करपी आनी जायत्यो यशस्वी विद्यार्थ्यांच्यो पिळग्यो निर्माण करपी आयडियल एज्युकेशन सोसायटीचें शिक्षण संकूल केप्यां हांगा बांदपाचें आसा. ह्या भव्य शिक्षण संकूल प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर शेनवारा 28 मार्चाक घालतले. समाज कल्याण मंत्री आनी शिक्षण संकूल समितीचे अध्यक्ष सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकीं हो सुवाळो सकाळीं 11 वरांचेर जातलो. काल केपें हांगा आयोजीत केल्ले पत्रकार परिशदेंत मंत्री फळदेसाय हांणी ही म्हायती दिली. गोंय शालांत मंडळाचो 12 फेब्रुवारी 2026 परिक्षेचो निकाल 92.96% इतलो लागला. काल सांजे 5 वरांचेर शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी पर्वरी कार्यालयांत निकालाची रीतसर घोशणा केली. सविस्तार निकाल असो आसा. कला फांटो 92.21%, वाणिज्य फांटो 92.90%, विज्ञान फांटो 93.90% आनी वेवसायीक फांटो 92.27% इतलो लागला. वट्ट 17,283 विद्यार्थी परिक्षेक बशिल्ले, तातूंत 16,065 विद्यार्थी पास जाले. पणजी, नुवें आनी पिलार केंद्राचो निकाल 100% लागला जाल्यार सगळ्यांत उणो म्हळ्यार 81% इतलो निकाल माशेल केंद्राचो लागला. भारताच्या उर्जा क्षेत्रांतल्या फुडारा संदर्भात चर्चा करपा खातीर आनी नवकल्पना प्रदर्शीत करपा खातीर भारत सरकाराच्या उर्जा मंत्रालय मार्फत आयोजीत केल्लो भारत इलेक्ट्रिसिटी समीट हो जागतीक व्यासपीठ सध्या नवी दिल्लीच्या यशोभुमीत जालो. देशांतल्या सगळ्या वीज वितरण कंपनी डिस्कॉम्स मदीं वीज वितरण मळार गोंयांत तिसरी सुवात मेळयल्या. वीज आनी नवी आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी भारत इलेक्ट्रिसिटी समीट वांगडाच जाल्ल्या उर्जा मंत्र्याच्या बसकेंत भाग घेतलो. उर्जा मंत्री मनोहर लाल खट्टर हांणी ह्या बसकेची येजमानकी चलयली. देशभरांत राज्यांत तिसरी सुवात मेळयल्या खातीर ढवळीकर हांणी खोस उक्तायली आनी ह्या यशाचें श्रेय वीज खात्याच्या नियोजीत आनी सुवेवस्थीत कार्यपद्दतीक दिलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33°C नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23°C नोंद जाला. IFL 2025-26 सर्तींत गोकुलम केरळान धेंपो SSCक 2-8-0 गोलान हारयलें. ह्या सर्तींत गोकुलमाचें हें पयलें जैत थारलें. दोनूय पंगडांनी आक्रमक सुरवात केल्ली, मात 19व्या मिनटांनी गोल हारून गोकुलमाक 1-8-0 अशी आघाडी मेळोवन दिली. ह्या जैताक गोकुलम 5वे सुवातेर पावलो जाल्यार धेंपो क्लब तळाक उरलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.